बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासो मो आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. बाळका जेजू तई मुझ्या मोगाच्या भावा आणि बहिणीनो आयची लिटुर्जी आमकां जेजूक जाणा जावं आपोवणे दिता. जेजूक जाणा जामचे आणि जेजू विशान जाणा जामचे हाच्या मध्ये जायतो व्यत्यास आसा आणि हे आमकां आयच्या शुभत मनान आयकूंक मेळटा. जेजू विशान जाणा जामचे म्हळ्यार आजापा वीज मेता बरेपण पळेवंक जेजू सरशिवेचे. जेजूक जाणा जामचे म्हळ्यार जेजूचे शेगून ताचे मावल्या ताचे बरेपण ताचो उजवाड आमच्या जिवितांत ध्रुता कर ताचो अणभोग जोडचो. देखून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार जेजूक जाणा जावन ताचो अणभोग जोडूंक जाय आसचे कृपा आनी आदार त्याच जेजू तावन आमी मागोवन घेवया. मोगाळ भाव भयणीनो जर तर जेजूक जाणा जावंक तसो अणभोग जोडूंक आमी सुकल्यांव तर त्या सुम्या लागचे आमी बक्षाने मागया आनी पावो ते रितीन ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी भाग घेवया. सांगात आमी मुनया हांव बदकी सपदा देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्या हांव सरोवन सांगता मनां चिंतून तोंडांत सरोवन वायटा धरून आनी बरें सरोवन हांवें जायतीं पदकां गेल्यां. ओ म्हजो अपराग ओ म्हजो अपराग ओ म्हजो ओड अपराग ह्या बसो बगे सदां संवकार मरी सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनंती करान प्रार्थना मागता. सर्पदा देव आमची काकलूत करू आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सस्नाच्या सुखाक पावो. सरपदार आनी सस्नाच्या देवा तुज्या भक्तिनीक मरा पर्या निती पासो झुजूंक तुवें कृपा दिली. तिचे विनोवणेन तुज्या मोगा पासोत सर विघ्नां सोसून व्हरूंक आनी तूं एकलोच खरो जिवीत देखून तुजेशी सगळ्या सक्तीन वसूंक आमकां कृपा दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सवें पयताच म्हज्या एकुणान जियेता आनी राज वसळयता सस्नाच्या सस्ना. जेरेमिया प्रवादीच्या पुस्तकांतलें वसप. येतले दीस उलयता तो सर्वेस्वर आनी त्या दिसांनी हांव इज्रायलाच्या घराण्या लागीं आनी जुदाच्या घराण्या लागीं एक नवो सल्लो करतलो. हो सल्लो हांवें तांच्या पुर्वजांक हाताक धरून भायर हाडिल्ले त्या दिसांनी तांच्या कडेन केल्ल्या सल्ल्या परी न्हय. कित्याक तांणी म्हजो सल्लो मोडलो आनी हांवूंच तो धनी म्हूण हांवें तांकां दाखोवचें पडलें. उलयता तो सर्वेस्पर ते दीस पावतस इज्रायलाच्या घराण्या लागीं हो सल्लो हांव करतलो. उलयता सर्वेस्पर हांव म्हजें धर्मशास्त्र तांचे भितर घालतलों तांच्या काळजाचेर तें बरयतलों. हांव तांचो देव जातलों आनी ती म्हजी परजा जातली. तेन्ना एकामेकाक शिकोवची गरज आसची ना. सर्वेस्पराची वळख घेया अशें एकामेकाक सांगचें पडचें ना. कित्याक तीं सगळीं म्हाका वळखतलीं ल्हानांतावन व्हडा पर्यान. उलयता तो सर्वेस्पर कित्याक हांव तांचो अपराध बक्षितलों
आनी तांच्या पदकसो उगडास धरचो ना. देवाचें उतर हें. एक नितळ काळीस म्हाका रोसून दी देवा. एक नितळ काळीस म्हाका रोसून दी देवा. काकूळ दारा देवा मुझी काकूळ बोकन वळ्या देवा मुझे गुण्याव पोसंका. दूतू म्हाका मुझ्या अपराधाच्या कथांतलो नितळ कर. म्हाका मुझ्या पातकाच्या चिखलांतलो नितळ म्हाका नव्यान एक दृढ मन मुझे तय आसा तुझ्या दोळ्या मुखा वयलो म्हाका पयस बुडय नाका. तुझो पवित्रत्म मुझे तावन काट बरी सर्वेस्व तुमचे सोवे आसो. सा मथ्यो परमने जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. उपरांत सेझरिया फिलिपी नांवाच्या प्रांतांत येवन पावल्या वेळार जेजून आपल्या शिशा लागी विचारले, मनशा पुताक लोक कोण म्हणू म्हणटात? तांणी जाप दिली, थोडे तो सांत तर जुवा म्हणटात, एर थोडे तो एलिया म्हणटात, आनी एर तो एरमिया वा प्रावद्या पैकी एकलो म्हणटात. तो वळ जेजो तांकां विचारी, पूण तुमी आमी कोण, हांव कोण म्हूण म्हणटात? सिमोन पेत्रोन जाप दिवन म्हळें, तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. तो वळ जेजो पेत्रूक म्हणालो, भगी तूं सिमोन योनाच्या पुता, कित्याक हें तुका उगडा पे केलें कोणी मनशान न्ही बगार सर्गींच्या म्हज्या बापान. हांव तुका सांगता, तूं पेद्रू म्हणजे कडप, आनी ह्या कडपाचे म्हजे धर्मसभा हांव बांदतलो, आनी पाताळाचे दारवटे तिचेर जैत व्हरूंक शकचे नात. हांव तुका सर्गींचे राजाच्यो साव्यो दितलो, जे कितें संवसार हितूं आडवरतलोय तें सर्गी आडवरलें जातलें, आनी जें कितें संवसार हितून सोडयतलय तें सर्गी सोडयलें जातलें. उपरांत आपूण क्रिस्त म्हूण कोणायकी सांगिने म्हूण ताणें आपल्या शिशांक खटीन ताकीद दिली. तवळ जेजू आपणा जेरुजलेमाक वेची गज म्हूण आपल्या शिशांक सांगूंक लागलो. थंय मालगड्या शास्त्रीया आनी प्रधान याजकाच्या हातान आपणाक जायतें सोसूंक आसतलें. आपूण मरण पावतलो आनी तिसऱ्या दिसा देव आपणाक जिवांत उडयतलो म्हूण ताणें तांकां स्पश्ट कळीत केलें. तेदोन पेद्रू ताका खुशीन आपोवन, देवा तें निर्मिना जावं सोमया, तुका तें केदींच घडचें नाका म्हणून बेश्टोंक लागलो. तितल्या जेजू पेद्रू थंय गुवोन म्हणूंक लागलो, म्हजेच आशिल्लो पयसर सैताना, म्हजे वाटेर अडकळ तो पातर तूं, कित्याक देव चिंता तशें तूं चिंतिनाय,
मनीस चिंता तशें तूं चिंताय. देवाचे उदर हे जेजू क्रिस्त मोगाळ बाबा भयणीनो, तुमी झाकीर हुसेन हाचें नांव आयकलां गे? न्ही, जायते जाणांनी आयकलां. थोड्याच म्हयन्या आदीं ह्या हप्ते आदीं ताचे विशीं जायते आमी आयकल्लें, पेपरान जावं आमच्या टी व्ही चॅनलान जावं जायते आमी आयकल्लें. तो एक इस्लामीक प्रसंगदार, भोव बरो प्रसंगदार. आपणाच्या धर्मा विशीं ताका चड उर्बा आसा आनी आपणाचो धर्म पाळूंक, धर्मा विशीं कितें आसा तें सांगूंक भोव उर्बेस्त एक व्यक्ती. आनी तितलेंच न्ही, जर तर जेजू विशयांत ताका तुमी सवाल केले तर तो तुमकां टप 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 करून आन्सर दिता. म्हाकाय तितलें कळचें ना, कित्याक तो जेजू विशीं शिकला. उन्नत सनत ताणें दोळ जोडल्या, आमच्या युनिवर्सिटीन ताणें शिकला. जेजू विशयांत ताका कळीत आसा, जेजू कोण म्हूण ताका कळीत ना. दुसरें, तुमी थॉमस अक्विनासा विशीं आयकलां गे? सांत थॉमस अक्विनेस हाचे विशीं आयकलां गे? ना, मस्त आनी आयकुना, कित्याक तो अजापा कसो सांत न्हय न्हय, ताका आमकां ताची वळख ना. थॉमस अक्विनास आयकलां गे कोणें म्हणी? ना. तो एक इगजमतेचो भोव नांवार्थीक सांत. देवाचें अस्तित्व हाचे विशीं जायते ताणें भूक बरयल्यात. क्रिस्ती भावार्था विशीं वादळां येताना तो भावार्थ ताणें प्रोटेक्ट केलो. त्या भावार्था विशीं ताणें जायती भूक बरयल्यात आनी ताचे विशीं ताणें झगडें करन, म्हळ्यार ताच्या बरपा ताणें झगडें करन, त्या भावार्थ ताणें तो भावार्थ ताणें लोकांक कळीत केला. आनी जेन्ना ताका जेजूचो अणभोग जालो, तो म्हणटा जें कितें हांवें बरयलां काली बातेन, जें कितें हांवें बरयलां इतल्या वर्सांनी आमी बरयलां तें बातेन म्हणटा. तो जेजूचो अणभोग जालो. पयल्या सिच्युएशनांत झाकीर हुसेन जेजू विशीं ताका कळीत आसलें. पळया, जेजू विशीं कळीत आसचें, जेजूक जाणा जावचें, देवा विशीं कळीत आसचें, देवाक जाणा जावचें, हे दोन संगती, दोन दुसऱ्यो दुसऱ्यो संगती. ह्यो कळीत नॉलेज कितले आमकां आपणावेत, पूण देवा विशीं जाणा जावचें तो एक अणभोग एक्सपिरियन्स ते पवित्रात्म्यान मात दिवंक जाता. ह्या पसत आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें, सर्वेस्पदेव यरेमिया प्रवादी म्हाका सांगता, हांव तुमचो जें कितें पयलें तुमचे लागीं हांवें करार केला तो खान उडयतां. तो फळयांनी बरयलो, त्या पत्रांनी हांवें बरयलो, तो खान उडयता, तुमी तो पाळूंक ना. हांव कोण म्हूण तुमकां कळीत ना, म्हज्या विशीं तुमकां कळीत आसा. हांव तो खान उडयतां, तुमच्या काळजाचेर म्हजो नवो उपदेश हांव बरयतां, तेन्ना हांव जातलो तुमचो देव, तुमी जाताली म्हजी प्रजा. पळया मोगाळ भाव भयणो, तुमी इज्रायलाची चरित्रां हाचे पयलीं जायते फटी पात्रांनी म्हळां, ब्रदर्सांनी म्हळां, तुमच्या इगर्जांनी तुमी आयकलां. आमची इज्रायलाची चरित्र वस्तून पळयल्यार येंत आमकां आयकूंक मेळटा, देव कोण म्हूण तांकां कळीत नातल्लें, देव कोण म्हूण कळीत तांकां नातल्लें, देवा विशीं जाणवाय मात तांकां आसलें. त्या पसत हरियेक पुटी देवा थंय देव एक पोसनार, आपणाचे पोटाची भूक तोमोचो एक पोसनार, वयतान मांडना धाडटा आमचें पोट भरता. जे देव एक झुजारी आमकां दुस्मानांतल्यान राखता. दुसरें, देव आमचो राखो तो आमकां राखता, देव आमची पिडा शिडा गूण करता. आनी असलें चिंता पळय तांचें जावन आसलें. पळया, देवा विशीं तांकां जाणवाय मात आसलें. आनी ह्या पसत तुमी इज्रायल पोसाची चरित्र पळयल्यार कदळां तांचे पोटाचे सवाल आयलें गी, कदळां तांच्या जिवितांत समस्या आयले गी, कदळां तांच्या जिवितांत कश्ट आयले गी, ते देवा विशीं शीन उसरतात, देवाचे उपदेश ते मोडतात.
अन्य देवाची पूजा करतात, बाबिलोनाच्या बंदडे घेतात, आसिऱ्याच्या बंदडे घेतात. जर तर त्या इस्रायल लोकांक देव कोण म्हूण कळीत आसले तर ते केदीस देवा विशीं शीन उसार ते नातले, देवाक भरपूर ते नातले, देवाचो अणभोग तांकां जावना. तांकां देव एक तांचे संवसारी हे कूड आनी मास हे पळोवचो एक मनीस तितलेंच, ताच्यांनी चड कांयच ना. तांकां रक्षण करचो, संरक्षण दिवचो तितलेंच. ताच्यांनी चडीत तांच्या मोतीन चिंतूंक हे अणभोग करूंक जायनातले. आनी त्या पासून तूं आयच्या वाचपान, पयल्या वाचपान हेरमिया प्रवादी म्हणटा ते उपादेस हांव कान उडयता, तुमकां प्रयोजन ना ते, कित्याक हांव कोण म्हूण तुमकां कळीत नासतना ते उपादेस तुमी पाळचे गरजेचे न्ही. आनी त्या पासून सांगता तुमच्या काळजाचेर हांव उपादेस बरयतां, तुमच्या काळजाचेर हांव उपादेस बरयतां, हांव जातलो तुमचो देव, हांव जातलो तुमचो देव, तुमी जातली म्हजी परजा. आनी हेंस सन्निवेश आयच्या वाचपांत वांचनांत आमकां आयकूंक मेळटा. पळय जेजू क्रिस्त एक भोव राजावीक, एक वास्तवीक, एक एग्जिस्टेन्शियल क्वेश्चन विचारता, एक अस्तित्वचें एक क्वेश्चन विचारता, हांव कोण लोक म्हणटात, हांव कोण म्हण लोक म्हणटात. आनी शिस्त म्हणाले तूं यरेमिया प्रवादी एलायच्या जुवांव बौतिस्त, कित्याक जेजू कळीत आसलें लोक खाली हांव एक खालें अजापगरचो एक स्वामी, आय एम आ रेवल्युशनरी टिचर, एक सुदारणाचो एक एक मेस्त्री म्हूण चिंतले, या तांकां तांची पिडाशिळा गूण करचो एक वैज म्हूण चिंतले. जेजू कोण म्हूण तांकां वळख नातली, जेजू कोण म्हूण तांकां वळख नातली. ह्या पासून तूं जेजू क्रिस्त थंय सांवल करता, हांव कोण म्हूण लोक म्हणटात, कित्याक लोकांक तांच्या ह्या जिविताच्यो गरजो, ह्या संवसारी जिविताच्यो गरजो मात कळीत आसल्यो, देवाचो तो अणभोग तांकां नातलो. त्या पासून तांची जावां बी तित जावन आसली, एलिया, एरमिया आनी कोण, एक मिरॅकल पफॉमर मोगाळ भोव बरिनो. उपरांत जेजू येस सावल ताच्याच शिसांक विचारता, आनी पेद्रू एक विशिश्ट व्यक्तित्व मोगाळ भोव बरिनो, एक बडबडो व्यक्तित्व, ताका कितें म्हणटा ताकाच कोत्ता आसना. पळया पयलें म्हणटा तूं एक अणिसा देवाचो पूत, उपरांत म्हणटा सोमिया तुका कश्ट येवं नजो, तुका तें येवं नजो. पळया पेद्रू की ताच्या शिसांकी जेजूसो जेजू कोण म्हणलो, अणभोग नातलो. त्या पासून तूं जेन्ना जेजू क्रिस्त आपूण कश्ट मरण सोंसतलो, मालगडे शास्त्री म्हाका जर्बान मारतले, उपरांत हांव कुर्सार तुमकां साल्वासावन दितलो आनी पुना जिवन जातलो म्हूण सांगले री, त्या शिसांक कळूं ना, कित्याक तांकां जेजू विशीं मात कळीत आसलें, जेजू विशीं मात कळीत आसलें, पूण जेजू कोण म्हूण तांकां कळीत नासलें. मोगाळ भाऊ भयणीनो, सामारगाळ्याच्या स्त्रियेच्या त्या सन्निवेशांत जेजू त्या स्त्रियेक म्हणटा, तुमी न्ही सामारियांत न्ही जेरुसलेमांत पुजा करतल्यात बघा कुडी आत्म्यान, कित्याक देव जावन आसा परम आत्मो, देव जावन आसा परम आत्मो. जेन्ना हें सत आमकां कळटा तेदळ मात जेजू क्रिस्ताची ओळख आमकां जाता. देव कदना परम आत्म म्हूण आमी चिंतांव हें आमकां ताचो अणभोग जाता, तेदळ मात आमकां जेजू क्रिस्त ह्या देव म्हूण कळटा. मोगाळ भाव बरिनो, जर तर हांवें तुमकां तेंच सवाल केलें तर आज जेजू कोण तुमची जावप या म्हजी जावप तित आसतत, कित्याक म्हळ्यार आमी सांगता जेजू म्हजी गांठी दूख पयस करचो म्हजो मोगाचो इश्ट, जेजू म्हज्या कुटुंबाचे कश्ट पयस करचो म्हजो फ्रेंड, जेजू म्हज्या जिवितांत आजाब करचो एक आजाबदार, असलेंत आमचे जावप आसतली. कोणी एकलो जावं पुरो हांव ह्या सांग तुमी म्हणचे नात देव एक परमात्मो म्हूण, कित्याक आमकां हो अणभोग जाल्लो भोव उणें. तर मोगाळ भाव बरिनो, आयची लितो जी आमकां सांगता, आनी आज आमी एक भोव प्रसिद्ध भोफामाद सांताची आमी आचरण करता, संभ्रम करता, ती जावन आतां एडिस्टेन तेरेसा बेनेडिक्ट ऑफ द क्रॉस. जर्मनींत ती अडमंड रसेल म्हणल्यार तत्वशास्त्रा कडेन आपणाचें शिकप शिकोवन आसली एक जुदेव स्त्री, पूण जेन्ना तिका जेजूचो अणभोग जाता, जेजू विशीं तिका कळीत आसलें, पूण जेन्ना जेजू क्रिस्तचो अणभोग जाता
तें काम सोडटा ती आनी भितरली मांद्र जाता, एक कर्मेलीत मांद्र जाता. आनी जर्मनीच्या नाझीच्या टायमार तिका ते जुशी मारतात. पळय ह्या जेजू विशीं कळ्ळें आमकां माहीत आसचें, दुसरें जेजू विशीं आमकां अणभोग आसचो आनी एक विशय. जेन्ना जेजू विशीं म्हाका अणभोग जाता, म्हजें जिवन दुसरें जाता. पळय ह्या पेंतेकोस्तो उपरांत, ह्या पेंतेकोस्तो पयलें शिशांचें जिवीत, तांकां जेजूची वळख नातली. जेजू कितें म्हण मात गळीत आसलें त्या पासून जेजू जेन्ना जेजूक कश्ट येतात ते धांवतात. एकलो नेगार करता आनी एकलो विक्रीत करता, धांवतात. जेजू थंय पयस धांवतात, कश्ट येतना धांवतात. पूण पेंतेकोस्तो उपरांत देदवा त्या पवित्रात्म्याच्या प्रेरणा वरवीं तांकां जेजूची खरी वळख जाता. जेजू एक परम आत्म म्हणलें तांकां कळटा. जेजू एक निजा देव म्हणल्यार त्या देवाचे अणभोग जाता. तांचें जिवीत दुसरें. त्या लोकांक ते भियेले, त्याच लोकां मुखार येवन त्याच जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता प्रगट करतात. तांकां कितले कश्ट आयले, इनकार आयले, तांकां कितले जाणांनी तांकां अणसिलें, जाल्यारय तो अणभोग तांचो तो कोणाक कान उडूंक जावना. तांचें जिवीत दुसरें जालें. तुमी पळया धर्मदत्ताच्या कृत्य पुस्तक उपरांत शिशांचें जिवीत तुमी पळयलां तर एक दुसरोच जिवीत तांचें, एक दुसरेंच जिवीत तांचें. कित्याक जेजूचो अणभोग तांकां जालो. जेजू विशीं तांकां कळीत आसलें मात्र न्ही, जेजू कोण म्हूण तांकां कळीत जालें. तर मोगाळ भाव भयणीनो, तुमकां एक हांवें विचारचें एक वास्तवीक सवाल. जेजू तुका आनी म्हाका कोण? जेजू तुका आनी म्हाका कोण? परम आत्म गे या म्हजी सेंटिमेंटां खाली, म्हजो एक सेंटिमेंटां फिलिंग्स सॅटिस्फॅक्शन कसो एक मनीस, केवल म्हज्या कुटुंबाचे कश्ट कानवटचो मनीस, या एक अजाप करचो एक व्यक्ती, या म्हज्या मतींत या म्हज्या कुडींत आसली ती काले पिडा शिडा पयस करचो एक व्यक्ती गी. जर तर आमचे अणभोग वसलो जाल्यार तर जेजू कोण म्हणलो आमकां आजुनूय कळोंक ना. जर तर आमचे एक्सपिरियन्स अशें आसल्यार आमकां जेजू कोण म्हूण आजुनूय कळोंक ना. आमी आजुनूय त्याच इज्रायल लोकां बरी, त्याच जेजूच्या शिसां बरी, त्याच सांतू आसा आमी. कित्याक म्हळ्यार जेजूची वळख आमकां जावना. जेजू परम आत्म म्हणलो तो भगप आमकां भोगोना. त्या पासून जायते पटी मोगाळ भाव भयण कश्ट म्हज्या जिवितांत येतना, तुमच्या जिवितांत येतना आमी धांवचे आसा. ताका हांवें म्हळें थॉमस अक्विना विशीं कोणाक कळना. कित्याक तो आजा बगरसो सांत न्ही, न्ही गी आजा बगरसो सांत न्ही, तो आजा बगरसो बाळोग जेजूय न्ही. आज आमी आमच्या चिंता जावन आसा आमच्या जिवितांत बरें जाल्यार मात्र देव, बरें नातल्यार देव न्ही, कश्ट आयल्यार देव न्ही. पळया मोगाळ भाव भयणो, आमकांय आमच्या बौद्धिजमोदारी तेंच देवान आपणाचे उपादेश आमच्या काळजा भितर बरयला. तसो पवित्रत्म आमच्या काळजांत ती त्याच देवान आमकां दिला. पवित्रस्थानाच्या संस्काराद्वारे आमी त्याच राजाची भुरगीं जाल्यांव, आनी तसो पवित्रत्म त्या शिसांक मेळ्ळो, तसो आमच्या जिवितांत आसा. तर देवाची वळख आनीक म्हज्या जिवितांत कित्याक ना? देवाची वळख म्हज्या जिवितांत आनीक कित्याक ना? कित्याक देवाच्या विशीं मात म्हाका कळीत आसा. देवाचो तो अणभोग म्हज्या जिवितांत, म्हज्या कुटुंबा जिवितांत, म्हज्या भुरग्यां बाळाच्या जिवितांत कित्याक ना? कित्याक म्हळ्यार आजुनूय आमी काली मासा कुडी रक्ताच्या संगते विशयान मात चिंते आसा. आमचे प्रयत्न मुस्तुणें आसा. देवाक समजोंक, देव कोण म्हूण समजोंक आमचे प्रयत्न मुस्तुणें आसा. मोगाळ भाव भयणीनो, हांव कितें एबस्ट्रॅक्ट उलयना, हें आमी पातयेचें जाय आसलें सत. आज आमी मस्त कडेन येता, वसा, हांव वसनाका म्हणना. पूण देवाचो अणभोग नासतना तुमी खंयच्याय श्रायणाक जावन दी या पूर्ण शेतां गेल्यार कितेंच प्रयोजन ना. देवाचो अणभोग जाताय तुमच्या जिवितांत, तुमचे कश्ट तुमच्या जिवितांत, तुमची पिडा शिडा तुमच्या जिवितांत, तुमचे समस्यो एक ब्लॅसिंग जातलें, एक बेसांव जातलें. नातल्या तर त्याच इज्रायल लोकां बरी आमी शीन उसरतले. हांव देवा तूं खंय आसाय आमकां सांडून घालाय गी. पेत्रोनी म्हणलें तूं देव तर म्हाका ह्या उदकांत वयर आपोवन हाड, ह्या उदकार येवंक सोड. आनी असलो अणभोग आमचो
आनी उरतलो तर मोगाळ भाव भयणो पवित्रस्थानाच्या संस्कार आदारी देवान आमच्या काळजाचेर तस्सो उपदेश बरयला. पवित्रस्थानाच्या संस्कार आदारी देवान आमकां तस्सो पवित्र आत्मो दिला. देवाचो अणभोग आमी जोडया आनी जेन्ना आमी देवाचो अणभोग आमी जोडटा आमचें जिवीत दुसरें जाता, आमचें जिवीत रुपांतर जाता आनी आमी दुसरी मनशां जाता, जेजू क्रिस्ताची प्रजा जाता. ह्या कृपा खातीर ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागून घेवया. म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्वपद देव बापाक मानत असलें जावं म्हण मागात. बोदयाळा बापा, ह्या देण्याचे तुजो आशीर्वाद घाल. जशी तेरेजा बेनेडिक्ट ऑफ द क्रॉस तुजो भक्ती भक्तीन रगत वरे पर्यान भावतान थीर रावली, तशेंच आमकांय भावतान थीर कर. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. सर्वेस्व तुमचे सोवे आसो, आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिनवासूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पवित्र आणि सस्नाच्या देवा, सर काळे आणि सर तय जेजू ख्रिस्त आमच्या सम्या वरवी आम्ही तुका दिनवासूंक फावो कायदो नितीचो आणि आमच्या फायद्याचो. तेरेजा बेनेडिक्टा तुज्या रक्तसाक्षीन जेजूच्या पावल आणि सोलून आणि आपले रगत वारोवन तुजी विचित पदवी दाखयली. हे परी तुका साक्षी दिवच्याक आमकां तूं घट करताय आनी अशें आमच्या अस्कतकायेंत क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं तुजें बळ संपूर्णायेन परसळटा. देखून सर्गीच्या देवदूतां संगाती आमी पृथ्वीमेर निरंतरी संतोशान तुजी स्तुती गायता. हो पवित्र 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 बापा, खरोच तूं पवित्र. तुज सगळ्या पवित्रपणाचे जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इदेनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची खूड आनी रगत आपले सुकुशेन कश्ट मरूंक सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणय. ओ तुम्ही समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पणची. तेच पळय जेवण जातास ताणें काल्स घेतली,
तुका 9 दिन वचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात हे म्हज्या रक्ताची काल्स नवें आनी सस्नी कराराचें हें रगत पथकाचें बॉक्सांनी मेळच्याक तुमचें पसत आनी समेस्त मनशा पसत हें वरवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात भवत सुगुट परगचो ह्या तुझ्या कुसानी पुना जीवना तुवे आमचा सोड जाय सोमिया सो बापा जेजूच्या मरणासो आनी पुनर्जन पनासो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सोडोवण्याची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवंतल्या आमा समेस्ता पवित आत्म्यावरवी एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्परा अखे प्रितमेचेर विस्तारलेले तुज्या पोवी सभेचो उगडा आस्कार आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा लुईस पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या ह्या सगळी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुन्हा जिवंतपणासो बरबोसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर तांकां तुज्या इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पसदळीत मुखां म्हण पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दाय कर म्हूण आमी मागता आमकार मरे देवाचे माये संगाती सांजो जे ती सोपोती भगवन धर्म दिता आनी सर काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवी त्यास जेजू वरवी त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्रात्म्याच्या एक पोनान सर्प द्वेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका सस्नाच्या सस्ना आमच्या सुरंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन आतां आमी भक्तीपणी मनोवया आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र तुजें रास आमकां ये तुजी कशी सकाळ जाता तशी संवसारांत आमचो दिसपट्टक रास आमकां दी आनी आमी आमचें शिकयलें हांव बक्षितां तशें आमची पातकां मगोस आनी आमकां ताणलें पडटी नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दयाकृण्या जिवितां सवस्काय आमकां दी सर्गींचें बाग आनी आमच्या सडंदरा जेजू क्रिस्ताचें न्हय बरवशान अत्रेक केल्या आमकां तुज्या उदारकाकृतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पोवी सभेच्या भावताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तूं जी येताय आनी राजवट चलयताय सस्नाच्या सस्नाक सोमियाची शांती सदां काल तुमची सवय आसूं एकामेकाक शांती दियात देवाचे शळये पळया ही देवाची शेळी संवसाराची पाप करता ती
ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपोवणे मेळ्ळ्यान आम्ही समेस्त सुभागी. सर आम्ही उभे राहूया. प्रार्थुया प्रीतीच्या बापा आमच्या असक साहेबाची अडिस्टेन आमची बहिणीन कष्ट दग्द मदे दाखयले तिरासान पळोवन आम्ही अजाप जाल्या. हे तुजेच देणे म्हूण वळखून तिच्या उगडासान दिनवसाचे बलिदान आम्ही तुका भेटयलां. तूं आमकां नवो जीव आनी नवी घटय मेळ्ळ्यान हे घटयेन आमच्या कश्टा मदीं आमच्या भयणीन परितीर रावून सस्नाचे इनाम आमी भोगूंक फावो. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. सर्वेस्व तुमचे सोवे आसो आनी सर्वदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आशीर्वाद घालो. वसनयात क्रिस्त शांतीन तुमकां धाडटा. सर आमी दिंबी घालया. बाळकेजूचे नव्यान आमी करया. मनशाच्या भुरग्या संगता रावन सो म्हजो संतोश म्हणटा स्वामी. जेजो मनशाचो येत जावचे येयलो सतराच्या गज आनी तो मनशाक पावलो. पिडा गुण गण दैवीक वयज म्हळें नांव ताका फावो जालें. नेणेऱ्यान शिकलो जेजू मेस्त्री म्हूण नांव वाडलो. आतां तांच्या बोयत बाळपणांतल्यान मनशाक सरगसांनी तो पावता. प्रागस जेजू बळक म्हणटा कितलो सर तूं म्हाका मान करताय तितलो सर हांव तुका आशिर्वाद दिता. मगळ भाव बरिनो आमचे सर ते सवा बळकेजूच्या पांयतळा आमी समर्पया. मागीर आमी आमचे इगर्ज माते खातीर मागीर आमी आमच्या कुटुंबा पासत मागीर आमी भुरग्यां पासत मागीर आमी आमच्या कुटुंबांनी आसच्या मालगड्यां पासत
मगे आमी आमच्या कुटुंबांत आमच्या शेजारा आस्पत्र्यांनी नाना रितीच्या पिढयेंनी ओळवळच्या आमच्या भावा भयणीं पासत आमच्या शरिरा ते संगाता घालून आमी म्हणुया हे भगी वंचेचो बाळका तुजी सर पदवीच्या पितळान उगडप केली आसता आनी तुजो हांव बेसांव दिव कोलो आसता तुका पातयेन उलोवन मारतलें आसता दय नायक आनी तुज्या बेसांवांनी भर आमेन आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवीत जावं तुजें राज आमकां येव तुजी खुशी सगळां जाता तशी संवसारांत जावं आनी देवासो बुदमनीस जालो नमान मरी कृपेन बरले तुमी तुजे संगाता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे खुशी सो जेजू आनी देवासो बुदमनीस जालो म्हगाळ भाव बरयनो आमी येता व्हड मिस्तर आमी नियाळत आसतना ह्या मिस्तरा वरवीं देवाची करी वळख आमकां जावन दी देदमा देवाची करी वळख आमकां जाता आमचे जिवी दुसरें जाता म्हगाळ भाव भयणो हें आमी पातयोचें सत ते सुकुरपाक ह्या मिस्तरा वेळार आमी मागूया देवासो पूत मनीस जालो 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 महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्या जेजू बळका आमचे बेसांगार आयक आमचे मागणे महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्या जेजू बळका आमचे बेसांगार आयक आमचे मागणे महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्या जेजू बळका आमचे बेसांगार आयक आमचे मागणे जेजू बळकाक मागणे हे हाजे बच्चा जेजू बळका हे बेसा काळजाची एक अगोदर दिश्ट घाल म्हूण तुज्या मुखार सरपळून आमी मागता आमची मागणी स्विकासून दी आनी इतल्या अत्रेकान मागची कृपा आमकां दिवन दी काडांचे वयले सकश आनी रासपण तुजे कुमोग आनी बसवण आमकां धाड बापा आनी पयतात्म्या सांगाता आमी तुका वरनुच्या सदां सर्वता आमेन म्हगाळ भाव भयणीनो जेजू बाळकान आमच्या जिवितांत जायती आछापाय केल्या आस्तिंबेर पडून आमी हांगा आयल्या नंतर ताणें आमच्या जिवितांत केल्लीं तीं बरेंपणां आशिर्वादां वळखून आमी आज हांगा आयल्या आमची कुटुंबां बरीं जाल्यान आमचें घराणें बरें जाल्यान आमचीं भुरगीं बरीं जाल्यान आमची वासनां बरीं जाल्यान आमच्यो फिरगोजो बरी जाल्यात आमचे देव आमची पयसभा बरी जाल्या ताणें जिवितांत आमच्या जिवितांत केल्ल्या सरुपकाराक आमी अर्घां दिवया कित्याक जमापान आमी अर्घां दिता जमापान देव आमच्या लागीं आसतलो सांगात आमी मनया हे भोव उदार बळख जेजू तुज्या मुखार आमी सरपडटा तुवें आमकां दाय केल्या येदेडो उपकारा खातीर आमची अर्घां भेटोवंक आमी आयल्या तुजे काकुलते आमी वर न्हिदतल्यो तूं जावन आसा हे आमचो देव रचणार आनी सांबाळणार आमची सगळीं पातीन तुजेर आमी दवरता तुज्या आज्या बच्चा ही म्हाजी मरी फात तुजे भक्त सगळ्यांनी विसरून दी सर क्रिस्तांव तुज्या बाळपणाक मान दिवन दी सरस्वती आनी महिमा जावं तुका बाळका जेजू आमी सर आमी उबे रावया आमची तकली आमी भागोवया आनी बाळका जेजू आशिर्वाद आमी मागून घेवया स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सोबे रावूं आनी तुमचें संरक्षण करूं तुमचे भितर तो रावूं आनी तुमकां सांबाळूं तुमच्या मुखल्यान तो रावूं आनी तुमकां वाट व्हरूं तुमच्या फाटल्यान तो रावूं आनी तुमकां राखूं तुमच्या वयर तो रावूं आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं जो बापा आनी पयतात्म्या स्वामी जियेता आनी राजवट चलयता सस्नाच्या सस्नाक आमेन नमः तुका रोहे साका
गयता महिमा वा कंथा भोगी कुसरता